देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक अब्राहमान देवा वयर बावार्थ दवरलो आनी तो बावार्थसो बापय जावंक पावलो आनी ताका त्या बावार्था वरवींच नितीवंत म्हणून देवान ताका आपयलें. तशेंच भावा भयणीनो, जुजे विशांत आमी पळयल्यार सांजुजे जेजूसो ह्या संवसारांत बापय जालो. वय तो पोसको बाप जावंक पुरो पूण ह्या संवसारांत जेजून ताका बापय म्हणून आपोवचें भाग ताका फावो जालें. कित्याक म्हळ्यार थंयसर मोरयेक तो गुप्ती सोडूंक आशेतालो पूण थंयसर देवाच्या दुतान ताका संदेश दिलो, जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पतीन म्हणून तुका घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तूं तिचे थंय गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली आनी तो आपले परजेक पातकांतलो सोडयतलो. इमॅन्युएल, देव आमच्या सांगाता. ही उतरां ताणें आयकत आसतना ह्या उतरां थंय ताणें भावार्थ दवरलो. भाव भयणीनो, थंयसर जुजेक पयले पोटी जेजूचो अनुभव जालो, जेजूच्या उतरांचो अनुभव जालो आनी ताच्या काळजांत तो गर्भे सांभवलो जेजू क्रिस्ताक. ताणें उतरां ताच्या काळजांत स्विकार केली, ताच्या काळजांत जेजूक पयलो स्थान दिलो. इमॅन्युएल, देव आमच्या सांगाता म्हणून इसाया प्रवाद्यान बरोवन दवरलीं तीं उतरां आसात म्हणून ताका कळीत आसलीं आनी थंयसर त्या उतरां थंय ताणें पातयेणी भावार्थ दवरलो मात्र न्ही, थंयसर भावार्थ दवरले वरवीं देव ताका नितीवंत म्हणून आपयता. वय आज आमी नितीवंत जायचे जाल्यार आमी कितेंय करीचें म्हणून न्ही, बगर देवान आमकां नितीवंत म्हणून आपयचें. कशें हें साध्य? भावार्था वरवीं मात्र. आनी कशें आमी भावार्थ दवरचो, कसो आमी भावार्थ दवरचो, कोणा वयर आमी भावार्थ दवरचो, ह्या सुत्रा वयर आमी भावार्थ दवरचे. कित्याक म्हळ्यार तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. वय जेजू म्हणल्या नांवाचेर आमी पातयेणी दवरचे. आज जेजू म्हणल्या नांवाचो अर्थ आमकां कळीत जाला. जेजू म्हळ्यार केवल अभिशिक्त मात्र न्ही, ताच्या परजेक ताच्या पातकांतलो सोडूंक आयलेलो तो सोडवणदार म्हणून आज उक्त्यान जेजू क्रिस्त परत आमकां उगडापी करन आसा. वय आज आमी नितीवंत जायचे जाल्यार ह्या जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरचें आनी ह्या जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरतना मात्र आमकां ताच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक आमी फावो जाता. आज आमी ताच्या कुटुंबाचे सांदे जायचे जाल्यार कितें करीचें म्हणून ना, बगर भावार्था वरवीं मात्र नितीवंतपण. वय अब्रामानी तें नितीवंतपण जोडलें. हर एकल्यानी जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरले, हर एकल्यानी नितीवंतपण जोडलें. आज म्हाका तुका तेंच नितीवंतपण जोडूंक जेजू क्रिस्तान आपोवणें दिलां तें आमी स्विकार करया आनी ताच्या रक्तान आमकां हर एकल्यांक दोन नितळ केलां. जेजूक साव अर्गां. आमेन.